स्तोत्रां. 45. राजाच्या लग्नाचें गीत. म्हज्या काळजांतलीं व्हांवतात नाजूक उतरां, राजाचे किर्तीक हांवें गीत रचलां. शिता भुंशार बरोवप्याचे लेखणे सारकी सुडसुडीत जाल्या जीब म्हजी. मनशांच्या पुतां मदें तुजे इतलो रुपवंत कोण ना. तुज्या ओंठांतल्यान गळटा मधुराय, कित्याक देवान तुका नितेकाली सदैव केला. तरवार तुजी पेंगटाक बांद, बलवंत विरा. दाखय तुजो प्रताप आनी तुजें वैभव. चल, सत आनी नीत राखूंक तुज्या जैरथार बसून चल. उत्तम श्रेश्ठ कर्तृत्वां तुज्या उजव्या हातान करून घे. धारेन बारीक तुजे धनू, तुजे आदीन पडटात परजा. राजाच्या दुस्मानाचे हातपांय गळटात. तुजें शिवासन देवा सासणाच्या सासणांक तोखतलें. प्रमाणीकपणान तूं राजवट चलयतलोय. प्रमाणीकपणाचो तूं मोग करताय आनी खोटेपण विटेताय. देखून सगल्या तुज्या वांगड्यां मदलो वयर काडून देवान तुज्या देवान आनंदाच्या तेलान तुका माखलो. गंधरसाच्या आनी मुसांबराच्या परमळान दमदमीत जाल्यांत तुजीं आंगवस्त्रां. तुज्या हस्ती दांताच्या राजमंदिरांत वाजपी गावपी तुका नोंदयतात. राजकुंवरणी तुका नमन करूंक येतात. ओफिरच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक बसल्या राणी. आयक धुवे, चत्राय धर, म्हज्या उतरांक कान दी. तुजो गांव लोक विसर आतां. तुज्या बापायचें घर सोडूं ये. अशें तुजे सुरोपायेक भुलतलो राजा तुजो पती तो, ताची सेवा भक्ती कर. तिराचो लोक तुका दाणां कानिक्यो घेवन येतलो. गिरेस्तांतले गिरेस्त मनीस तुजे उपकार जोडूंक सोदतले. अलंकारांनी श्रृंगारलोली येता राजाची धूव. चलयो कापडां तिचीं भांगरान बसयल्ल्या मोतयांचे झरीचीं. राजा सरशीं तिका व्हरात, तिच्या सांगाता कुंवरणीचो ओर. आनंदाच्या संतोसाच्या उल्हासांनी तांकां वतात राजाच्या मंदिरांत कुंवरणी प्रवेश करतात. तुज्या पुर्वजांच्या जाग्यार तुका आतां मेळटले पूत. सगल्या संवसाराचो अधिकार तांचे आदीन करतलोय. पिंडकेचे पिंडकेंत तुज्या नांवाची किर्ती परगटतली. देखून राष्ट्रां तुका वाखाणटलीं सासणाच्या सासणांक. देवाचें उतर हें.